बाबा तुम 15 वर्सां जो टुर्नामेंट दवरता फुटबॉल टुर्नामेंट हो केन्ना कितले वर्सां जाली आनीक मेन तुमचे एम कितें आसलो हो टुर्नामेंट दवरपा फाटल्यान? चय सांगपा म्हणल्यार हो टोर्नामेंट आमगेलो जायते वर्सां जाली चालू जालो जाल्यार आमगे पयलीं सिनियर आहलो ते सन तो टोर्नामेंट करतालो आनी तो तेसो आमी तो कंटिन्यू दवरला आनी हो असो एम म्हणल्यार तूं विचारते भाशेन एम म्हणल्यार आमगेलो आतां तूं पळयला आसतलो हाटल्यार आमी धाकले भुरगे खेळटाय तेसो तेंचो फुडारा तो भुरग्यांनी तो खेळोन तांकां फ्युचरा बऱ्या पडोन तेणी तो हें करपाचो आनी सांगपा म्हळ्यार सगळ्या आमगेल्या गांवच्या भुरग्यांनी आमकां सगळ्या एकवटान रावन आमी हो टोर्नामेंट केला आनी वर्सां बरो व्हडलो टोर्नामेंट करपाक केला बरो आमच्या सगळ्या गांवच्या भुरग्यांक आनी प्रायज बीन बरो दवरला हे फाटी 30,000 दवरला विनरां सेकंड प्रायज आहा तांकां 25,000 आनी थर्ड प्रायज आहा तांकां 20,000 आनी तशें आमगे इंडिविज्युअल प्रायज आहे सगळे आनी ते सांगपाक म्हळ्यार आमगे सगळीं भुरग्यांनी बरो भाशेन एकवटान हो तो ऑर्गनायज करपाक हें केला आनी तो आमी 15 तारखेक ऑर्गनायज करतले. तुमचो इंटर हो गांवचो पुरतो आसा काय गांव भायर? ना हो आमगेलो फकत गांवच्या आमच्या गांवच्या भुरग्यांक एक स्पेशल इंडिपेंडंट डे म्हणून तारिमळ बॉयज फकत तांकां तो कित्याक दुसऱ्या बीन जाय टोर्नामेंट जाता हिंगा ग्रावंडार इंटर वॉर्ड जाताय मागीर ऑल गोवा जाताय पूण आमी स्पेशल 15 ऑगस्ट स्पेशल आमी आमगेल्या गांवच्या भुरग्यांकू वर्सानो सगळो टोर्नामेंट करताय. आमी पळयता क्रिकेटीक भरपूर भुरगीं भितर सरता क्रिकेट म्हणटनी वेगवेगळे टुर्नामेंट दवरतात पूण फुटबॉला जरी वचत जाल्यार यूथ जी आसा हेज खंय तरी फाटीं आसा तूं कितें मेसेज दिवपाक पळयता? मेसेज म्हणल्यार आमगेले क्रिकेटी खेळपा म्हणल्यार आमकां मेन म्हणल्यार आमकां क्रिकेट आमगे ते भाशेन खेळपाक ऑप्शन ना आमकां पयलीं खेळटाले पूण आतां आमकां ग्रावंड आहा ते भाशेन आमकां फुटबॉल खेळपाक बरो ऑप्शन आहा आनी एशको बरें करून खेळ्ळे जाल्यार आमगे फ्युचर भुरग्यांक तांकां एक बरें हें मेळपाक शकता फ्युचर जावपाक शकता. कितले वर्सांनी ऑर्गनायज करता हो टुर्नामेंट? तो आमगे सिनियर्सान करताले पूण सद्याक माकुडगा आसा ते भाशेन 15-16 वर्सां माकुडगा आसा ते भाशेन तेचे पयलीसान करता तो आमी जाले 25-30 वर्सां जाली. तो सांगते भाशेन कित्याक ते पयलीं ऑर्गनायज करताले तेंच्या फाटल्यान आमी आनी आमच्या फाटल्यान आमगे आहाय ते तेणी तसो तो कंटिन्यू दवरचे असो मुगे हें. बाब ह्या टुर्नामेंटा बद्दल तूं कितें सांगपाक सोदता? आमी ह्या टोर्नामेंट एक्चुअली आमी तो फुटबॉल प्रमोट करूं सोदताय. आतां आमगे तारिमोळ जावं उगे हे थंय दिसता बाजारांक तेच भुरगे दिसपटाय तुका फुटबॉल खेळटाय बाकी सगळें चड इम्पॉर्टन्स क्रिकेटी वयता सो तेका लागून आमी प्रमोट फुटबॉल करूं सोदताय. आतां आमी पळयता तुमची धाकटी भुरगीं जी आसा ते सुद्दां खंय तरी हांगा फुटबॉलाक इंट्रस्टेड आसा तुमी तांकां इन फ्युचर खंय तरी प्रमोट करपाक पळयता? हय कित्याक आमी हें करना जाल्यार आनी कोण ना न्हू करपाक सो तांकां आमी इन फ्युचर ते वयर सरपाक फुटबॉलाक कित्याक सगळे आतां भुरगे चोवपाक गेले जाल्यार क्रिकेटीक वयताय कित्याक क्रिकेटी पयसो भरपूर आहा फुटबॉलाक कांय ना सो ते गोवोरमेंटान एक्चुअली फुटबॉलाक तितलो इंट्रस्ट दिवपा जाय जे क्रिकेटी दिताय ते टोर्नामेंट म्हळ्यार कितें जाला आमगे आतां जायते भुरगे धाकले इस्कॉलाक वयताय ते सो तांकांय एंटरटेन करपाक आनी तांकांय ते इंट्रस्ट लागपाक फुटबॉलाक आमी तेंगेली एक गेम दवरल्या तांकांय प्रायज दवरला 3,000 आनी रनर्स अप 2,000 दोनूय टीम केले आमी पूण तांकां उमेद येवपाक फुटबॉलाक ताका लागून तो आमी तेंगे गेमू दवरला.